दयेन आमची सडबोन कर. तुजी काकूळ तामकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सडबोन कर. सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो आपल्या भक्तांक समाधानाचें उतर सांगता. ताची बेबेरांत आसलेल्यांक ताची कुमक लागीं आसा. अशी ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. तुजी काकूळ तामकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सडबोन कर. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकाक आराम धरतात. विस्वासीपण भुमींतले उपसतले. नीतिवणपण सरकार तांव नदर घालतले. तुजी काकूळ तामकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सडबोन कर. खंडीत जावं सर्वेस्पर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपले फळ दितली. नीतिवणपण ताच्या फुडल्यान वेतले आनी अशे वचून ताची वाट तयार करतले. तुजी काकूळ तामकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सडबोन कर.